बारीक आनीक कितें तरी सायडीक एक जॉब नाल्यार एक तुजें बारीक कितें बिजनस आसपाक जाय तुका हे तियात्रांत नाचपाक प्रॉब्लेम जायना। जेन्ना हांव आंबेक पयलीं खेपे येयल्लो तेन्ना म्हाका जिवितान वयर सकयल भरपूर जालें। तियात्रांचेरूच हांव अवलंबून आसलो, दुसरो धंदो म्हजे कडेन नासलो तेन्ना जायते त्रास म्हाका जाले एक वर्स। मागीर एक कंपनीक हांव जॉयन जालो, थिंगा हांवें म्हज्यो गाडयो लायल्यो, इंडोस टावर म्हणटा थिंगा तो धंदो आनीक तियात्र। मागीर सगळें सेट जालें पण लायफ जिवीत इतलें बिजी जालें की बायल भुरग्यांक टायम दिवपाक ना, फकत रिहर्सल तियात्र आनीक म्हजो धंदो तितूंकूच टायम आख्खो घुस्पोन उरलो। आयज मेरेन केजी तूं कितले तियात्र न्हेसलो आसता? म्हाका उगडास पासून ना सर, हांवें मेजूंक ना इतले तियात्र हांव थोड्या काळा मध्ये चड तियात्र न्हेसला। हय, थोड्या काळा मदें चड आनीक देवाक हांव आर्गां दिता कित्याक देवान हे थोड्या काळा भितर इतले तियात्र नाचपाक म्हाका सोयेक दिलो, ती कला दिली। एक असो डायरेक्टर आयज गोंयान ना जे डायरेक्टरान म्हाका आपोवंक ना, अशें नावस्तीक सगळे डायरेक्टरान म्हाका आपयलो आनीक म्हजे कडेन घडटा त्या डायरेक्टराक हांव नाचलो। थोड्यांक म्हाका नाचोवंक मेळोंक ना तर फुडाराक घडये मुखार तांकां हांव नाचत, पूण एक 8वेच तरेची उमेदशी भोगता की एक ल्हानसो काकोड्या सावन गांवांत येयल्लो एक कलाकार, हे कलाकाराक सगळ्या डायरेक्टरांनी आपयलो आपणाक नाच आनी चडशे डायरेक्टरांक हांव नाचलो। आनी थोडे 2-3 एक डायरेक्टर आतां टॉप मोस्ट उरले आसा, पूण तांणी म्हाका आपयला पूण म्हाका टायम मेळोंक ना ताका नाचोवंक। मुखार जरी नशिबान म्हज्या आहा जाल्यार हांव तांकां जरूर नाचतलों। हे उलयता आनीक एक किट म्हज्या तकलेंत पेटल्या, ती म्हणजे तुवें फकत तियात्रांत कांतरांच म्हणूंक नात, पूण गरज पडटा गरजेवंतांक जे भाशेन पावोंक जाय ते भाशेन तुवें भुमिकाय केल्यो आनीक डायरेक्टरांनी म्हाका बऱ्यो भुमिकाय बरयल्यो। 2014क बेस्ट सोलो सिंगर सेकंड प्रायज कला अकादमीक, 2015क बेस्ट नेगेटीव रोल, 2016क परत बेस्ट नेगेटीव रोल। ज्युनियर रेगन हे डायरेक्टरान म्हाका बरे अशे पार्ट बरयले। 2015क एक बसीचो कंडक्टर देवा म्हणून हांव एक रोल करतालो, त्या देवा रोलाक म्हाका बेस्ट नेगेटीव रोल मेळ्ळो 2015क आनी बेस्ट नेगेटीव रोल 2016क म्हाका परत मेळ्ळो। ज्युनियर रेगनानूच म्हाका रोल बरयल्लो, एक मिनिस्टराचो भाव भास्कर च्यारी, परत म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळो। खूब खुशालकाय भोगता हे एवॉर्ड घरा कडेन पळयतरीर आनीक एक 8वेच तरेची उमेदशी खंयचो कलाकार खंय पावलो जे मनाक केन्नाच नासलेंच तियात्र फिल्ड म्हणून, दुसरीच लायन कितें घेतली पूण देवान थिंगा हाडून तेकयलो आनीक आयज सगळें जें कितें आसा तें देवाचे हेजेर आसा आनी म्हजे फॅमिलीचे हेजेर। पळय, आमी एक तुज्या लागच्यान एक कांतार मागतात, हांव मागतां जें कांतार तुज्या कुटुंबा पासत। आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितान उप्रासता जायतेच बासाचें तुफान, तुफानाक फुडो करूंक मागणें शिकयलां जेजू क्रिस्तान। बायल भुरग्यांक आपल्या दवरूंक सुखान, दादलो वावर कोत्ता परदेसान, रिटायर जावन घरा येतोच थोड्यांक मेवना रेस्पेत मान। गोरकांनीचें आयकल्यार गोरकान म्हणटा म्हजो गोरकार हिरो, भुरग्यांक मागता तें दिल्यार भुरगीं म्हणटा डाडा हिरो, गर्लफ्रेंडाक शॉपिंगाक व्हेल्यार गर्लफ्रेंड म्हणटा बॉयफ्रेंड हिरो। तियात पळयतोच गोमतेले कोण हिरो आनी कोण तो झिरो, पळयतोच झिरो। जो हें जें तुवें कांतार म्हटलां हें झिरो तियात्रांतलें? झिरो तियात्रांक मिलाग्रीस चांदोरान म्हाका सांगलें म्हजी अशी अशी स्टोरी आहा आनीक तेजेर तुवें एक ओपनिंग काडपाक जाय। सो म्हजे मना प्रमाणें हांवें हो ओपनिंग काडलो आनीक ओपनिंग इतलो बरो जालो, जायत्या लोकांनी म्हाका वाखाडलो, जायत्या लोकांनी शाबासकी दिली आनीक सांगलें आमकां आमी केन्नाच चिंतूंक ना तुजी कॅपिसिटी अशी
समथींग दुसरे भशेची 8वे तरेचें रॉक कांतार म्हणून तो टोन मदें उंच रावप आनीक हांव हे कांताराक एक लायन म्हणटा आसतना हाय कोत्तालो म्हजो वॉयस आनीक मायक सकयल घेतालो सो म्हाका क्लॅप्सूय खूब पडटाले ओपनिंगाक आनीक तियात्रूय ताजो मिलाग्रीस चांदोराचो सगळ्या घातले जाग्यांचेर तो तियात्र तेजो फूल गेलो म्हाका एक उगडास आसा आमचे हें चलताल्यो गेमी चलताल्यो गोवा आनीक मुंबय आसली मडगांव स्टेडियमाचेर आनीक मिलाग्रीस चांदोरान रिस्क घेवन पाय हॉलान तो तियात्र घातलो आनी सगळे एक्टर म्हणपाक लागले आज मिलाग्रिसाक फडको पडटा लोक जायना पूण तेवूय दिसाक जेन्ना मुंबय आनी गोवा फातोर्डा स्टेडियमार खेळटाले तेन्ना मिलाग्रीस चांदोराक थंयसर फूल लोक जालो आनीक बरो गेल्या सिजनाक तेजो बरो तियात्र चलतालो 0 तितूंक हांव हें ओपनिंग म्हणटालो आनीक भुमिकाय करतालो भुमिका ल्हान आसली पूण चड म्हाका हे ओपनिंगाचेर म्हाका लोकांनी खूब वाखाडलो. तेजी तुजी एम खंय मेरेन आसा तूं खंय मेरेन धांवतलो? म्हजी एम धांवपाची ना म्हजी एम जें म्हजे कडेन लोकांक दिवपाक जाता तेंच दिवपाचें कित्याक जितलो हांव धांवपाक सोदतलो तितलोच हांव थकतलो जे पद्दतीन लोकांन म्हाका मानून घेतला म्हजी एम धांवपाची ना म्हजी फकत एक जी हांव मॅसेज जी लोकांक दितां ती मॅसेज लोकां कडेन बरें करून पावपाची आनी ते मॅसेजी वयल्यान लोकांक कोणाकूय कितें मेळ्ळें जाल्यार ताणें आपलें मन बदलपाचें आनीक वाट आपली चेंज करपाची दुसरी वाट धरपाची जरी तर तो रॉंग ट्रॅकार वयता जाल्यार कांतारान म्हज्या मॅसेज कितें मेळ्ळी ते मॅसेजीचो बरो उपयोग करपाचो तेजेर वायट चिंतप न्हू आनीक दुसरी गोश्ट म्हणल्यार सर जेन्ना हांव पालकार स्टेजीर रावन जेन्ना कांतारां म्हणून लोकांक जी मॅसेज दिता म्हाका खूब म्हज्या जिवितान हांवें खूब बदलप जाला कित्याक हांव ही लोकांक मॅसेज दितां ती मॅसेज हांवूय म्हज्या जिविताक लायन घेतां आनीक जायत्योच वायट वस्तू वायट विचार वायट ज्यो करण्यो म्हज्यो आसल्यो हे तियात्रान येवन जायते नितळसाण म्हज्या जिवितान येयल्या कित्याक आमी सगळे नितळ सगळे बागवेन सगळे सांत ना आमचे भितर वायट वस्तू आसता पूण जेन्ना हांव तियात्रान येयलो ह्यो वायट वस्तू हांवें सगल्यो सोडून दिल्यो आनी म्हजी घरकान्न सद्दांच हांव कितें करता आसतना तें म्हाका सांगता हें तूं लोकांक स्टेजीर रावन सांगता तेंवूय तुवें तुज्या जिवितान आपणावपाक जाय तेन्नाच लोक तुका मानून घेता आनीक आतांचो आमचो ऑडियन्स जो लोक जो तियात्र पळोवपी आसा तो ते पिशे ना जेन्ना तूं स्टेजीर रावन कांतार म्हणटा लोक तुका तूं तुज्या जिवितान कसो जियेता तें पयलो विचार करता आनी मागीरूच तुजें कांतार लोक आपणायता. हांवें म्हटलेलें आंबे तुजो धांवता तो घोडो ताणें सोडून दिला. ना ना आंबे म्हजो बरो डायरेक्टर पूण हांवें ही कार्यावळ धांवता त्या घोड्याचेर सुरवात केलेली. हय सारकें सारकें सर धांवता त्या घोड्याचेर सुरवात केल्ली जायते तियात्र हांव आंबेचे नाचलो जायतोच बरो मोग बरो सवकार म्हाका आंबेचो मेळ्ळो फुडाराक घडये मुखारूय हांव आंबेक नाचतलो बरो इश्ट आंबे आनी एक बरो डायरेक्टर खालती मनाचो खालती उतरांचो. केजी जायतें कितें बरें मेवता तुवें म्हटलां की एक कांतार तर आमी कोत्तले जाल्यार आमकां कितली ताची तयारी करूंक पडटा पूण आयज तुवें पळयलां बाजारांत जायते कलाकार म्हूण येतात दुसऱ्या दिसाक ते डायरेक्टर जातात तांकां डायरेक्शनाची कांय आसना त्या भायर तांकां म्हणचें जाल्यार तियात्र पासून बरोवंक येनात दुसऱ्या कडच्यान हाडटात. हांव म्हणना ताणें दुसऱ्या कडच्यान घेवचें न्हू तांचें गिन्यान आसा तें वापरून ताणें करूंक येता पूण जायतो घुसपागोंदळ आमी पालकाचेर पळयतात हाचेर तुज्यान कितें तुज्या विचारांतल्यान जे भाशेन तुवें तें कांताराचें जें एग्जाम्पल दिलां तेच भाशेन कितें तरी एक ल्हानसो कलाकार हांव ल्हानसो म्हळ्यार खूब ल्हान म्हज्या जिवाक खूब ल्हान समजता पूण ही कार्यावळ सोंपपाक येतली हे कार्यावळी सोंपचे पयलीं एक गरजेची म्हत्वाची गोश्ट आमच्या तियात्रीस भावांक ते म्हज्यानी जायते सिनियर जायते जाणटे जाणार हांव नेणटो नेणार पूण एक मॅसेज तांकां हांव दिवपाक करता जेन्ना आमी लोकांक कितें दाखयतात एक बरो कलाकारान म्हाका सांगलेलें की तियात्राचो पाल्क जो आहा
तो आल्ताराच्या फाटल्यान सोर जाता. पाद्री आनीक आल्तार हाचे फाटल्यान पालकाक व्हॅल्यू पालकाक वयता. कित्याक फादराच्या फाटल्यान आल्ताराच्या फाटल्यान पालकार रावन जें कितें तियात्री जावं कांतोरीस जावं कॉमेडियन जावं कोणूय कलाकार जें लोकांक दिता तें लोक घेता आनी बरे मनान घेता लोक. जाल्यार म्हजी एक म्हणणी हो पालक मेळो करप ना. आयज हे आमच्या तियात्रान हितून हांवें पळयलां पालक म्हणल्यार एक धंदो जायन गेला थोड्यांचो. कोणूय येता आनीक एक तियात्र पळयता ना एक तियात्रान एक एंट्री मारता आनीक तो डायरेक्टर जाता. कोणा कडेन एक स्क्रिप्ट बरोवन हाडटा. थोड्यांक तियात्र म्हणटा तें कितें खबरो आसना. थोड्यांक तियात्राची समरी करप कितें तें खबर आसना. तेज्या मनाक एक स्टोरी आसता तो ती स्टोरी घेवन येता आनीक तो तियात्र बरोवपाक सोदता. तसो तियात्र जायना. तियात्रान नाचोन तियात्राचो तुवें जायतो अनुभव घेवपाक जाय. एक तूं डायरेक्टर जातलो जाल्यार मेन तुका बरोवपाक कळपाक जाय. तियात्र कांत बरोवपाक कळपाक जाय. तुका कॉमेडी बरोवपाक कळपाक जाय. तेन्ना तुज्यांनी एक आपूण डायरेक्टर म्हणूंक जाता. आज कितले जाण येतात धंदो जाल्ल्यार भाशेन त्या पालकाचो उजार करतात. आनी दुसरें म्हणल्यार केन्नाय कोण एक डायरेक्टर येता एक आपणाक एक तियात्र दाखोवचो म्हणून आपूण येता आनीक तूं दुसऱ्या फुड्यान बरोवन घेता. जेन्ना तूं दुसऱ्या फुड्याक सावन बरोवन घेता तेन्ना तुवें ते बरोवन घेतल्याची पुराय किंमत दिवची. कितलेय पयशे आसो ते तुवें दिवचे. ना जाल्यार तुवें तर ताजे पयशे दिवंक ना. तुवें तर ताजे कडेन बरोवन फुकट हाडलां जाल्यार जेन्ना तूं एनावंस मारता तियात्राची सुरवात करतना हांव डायरेक्टर केजिटन द काकोडा पूण ह्या तियात्राचो बरयणार फॉर एग्जाम्पल बाब तेवतोन हाणें ही स्क्रिप्ट बरयल्या अशें सांगून दिवचें. कित्याक वावर जो आसा त्या वावराचो प्रत्येक मनशाक ताचो फळ मेळोंक जाय. नाजाल्यार तुका मुखार ताचो जबाब दिवचो पडटा. आनीक असल्यो गोश्ट्यो ज्यो आसात तूं कोणा फुड्याच्यान बरोवन हाडटा कितें करता ह्यो गोश्ट्यो केन्नाच लिपोवन उरोना. सोत म्हणटा तें केन्ना लिपोना. आयज ना फाल्यां कळटा गोरे आमी मोत्तोच आमचें सोत कोणूय दुसरो उगडून सांगतलो बाबा केजिटन ती कांतरां बरयनासलो जावं केजिटन तो डायरेक्टर न्हू तो तेवतोनी फुड्यां सावन बरोवन हाडटालो. कितें जो पालकाचो वावर आहा तो नितळसाणीन करचो. कित्याक आयज जो लोक ह्या समाजाक आसा तो लोक पिसो न्हू. तो लोक भरपूर शाणो. आमी चलता भोंवतना आमी कशें चलता कशें भोंवता आमी कशें वागता ते लोकांची नदर आसता. कित्याक आमी पालकार रावन तांकां कितें तरी दिता आनीक ते आमचे कडच्यान घेता. आनी ते तर आमचे कडच्यान कितें तरी बरें घेतले तेन्ना आमी तियात्रीस नितळ आसूंक जाय. चड गरजेचें तेन्नाच ते आमचें मानून घेतले. खरेंच केजी तुवें तुज्या काळजांतले थोडे अनुभव काळजांतल्यो भावना हांगासर उक्त्यो केल्यात. होच संदेश आमी आयची तरणी पिढी जे तियात्रिस्ट ती पालकाचेर वावुरतात पालका फाटल्यान वावुरतात ह्या तियात्रा वयर थोडो भोव अभ्यास करतात तांच्या लागीं पावो अशें हांव मागतां. आनीक जायतो वेळ हांवें तुज्या सांगाताक सारलो. तुवें म्हज्या उलयाक पाळो दिलो त्या पासत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान हांव खासा तुका देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सर. आनी आयची केजिटन फॅनरिस्टा सांगता माणका मोतें कार्यावळ हांगाच सोंपयता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. Behind a successful man there is a woman. मुटला झाडा रानी हुशारकाय तिची पळोवन तिका चोंदरी मानवेल्या आपल्या सांगाताक ताणी देवान आदावाक रोचून बोर ताची काडून ओस्तोरेक रोचली झाडांत आमी 9 म्हयने कुसव्यान दोत्ता जाय ते त्रास सोंसता उपकार तिचे विसरोंक जायनात आमी इतलें झाडां चावून दादल्या सांग तूं कित्याक कोत्ताय वचो बलात्कार तिचेर कोत्ता उपरांत जिवेशी मात्ता हुशार म्हूण दाखोवंक सोदताय पूण पिसो जल्माक तूं येवचो नासलो तर वस्तोरेचो कुसवो जेन्ना तूं जानत नेसता पळोवंक कंप्लीट मॅन दिसता जर वस्तोरी तुज्या सांगाताक आसत